Sorvespora ecleați deva, sasnang nomantuka. Sorvespora ecleați deva, sasnang nomantuka. Tu bovorto, tu podvedar, tu ci moima. Sogliak fanta, sorvespora ecleați deva, sasnang nomantuka. Sorvespora ecleați deva, sasnang nomantuka. बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, आयज सावन आसा बागिवोन सिसिलियाची परब आनी ह्या दिसा आमी मागुया खेरीत भाशेन इगोजेन कांतार कोत्तात हो इगोजेन मुस्काचो इन्स्ट्रुमेंट वाजयतात. त्या सगळ्या म्युजिशियना पासत खेरीत भाशेन मागुया. हे पवित्र रितीन फावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतांदूक दोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्यांक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं भाग्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती कोच्च्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोडपदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक प्रार्थुया. देवा आमच्या बापाक, बागिवोन सिसिलियाच्या समोरणा दिसा आमी करता त्या मागण्यांक दयाळपणी कांदी. जेजूच्या नांवा पासत कुसतो सोंसूंक आमच्या पुर्वजांक संतोश भोगतालो. त्याच संतोशान आमची काळजां बरोवन आसच्या. आमच्या दिसाचे कोश्ट जेजूचे मोगान सोंसूंक आमकां कृपा दी. अशें जिविताच्या सगळ्या गोश्टींनी तुका वाखाणणी करूंक आमी पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकाची सुरवात. जुडाच्या राजा जोखिमाचे राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा नाबुकोडनेझरान बाबिलोनियाच्या राजान जेरुसलेमाक आक्रमण केलें आनी ताका वेढो घालो. सर्वेस्परान जोखिमाक जुदाच्या राजाक ताच्या हातान दिलो आनी त्याच बरोबर देवाच्या मंदिरांतल्यो थोड्यो वस्तू. ताणें त्यो वस्तू शिनार देसान व्हेल्यो आनी आपल्या देवाच्या ठेवयांत दवरल्यो. रायाळ व कुळिवोन गोरबाचे इस्रायेलांतले थोडे भुरगे विंचून काडून राजान आस्फेनासाक आपल्या मुखेल इसड्याक हुकूम घालो. तांकां कुडीचो कसलोच ओगूण आसूंक फावो नासलो. ते जावं जाय आसले रुपेस सगळे जानवाईन भरलेले, सगळ्या वस्तूंनी घडलोले, तशेंच गिन्यान हुशार आनी राजमालान सगळो वावर करूंक उपकारतात तसले. आस्फेनासान तांकां कालतेयाकारांची भास आनी सोरोस्पोत शिकूंक जाय आसली. तांच्या दिसपट्ट्या उदरपसणान आपल्याच रायाळ मेसा वयलें जेवण आनी सोरो दिवन समून राजान थारायलें. 3 वर्सां तांकां शिकवण दिवचें आसलें. त्या उपरांत राजाचे सेवेक ते लायक जातले आसले. तांचे बोदे जुदाच्या कुळांतले दानियल, अनानियास, मिशायल आनी आसारिया आसले.
रासाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बोश्टोवन आसावन दानियल वावुरतालो आनी देखूनच आपणाक ह्या विघ्नांतलो वाटाय म्हूण ताणें मुखेल हिजड्याक कोडे मागले आनी देवाचे कुडबीन हिजड्या कोडे ताका बरें उतर मेळ्ळें. पूण ताणें दानियलाक शिटकायलो, हांव म्हज्या दोनयाक रासाक येतां. तांणी तुका जेवण आनी सोरो थारायल्यान आनी तुजे पिरायेच्या दुसऱ्या भुरग्यां परस तूं ताका भागलोलो दिसची तर तुका लागून रासा फुड्यान म्हजो जीव संकटान पडटलो. हें आयकून ज्या राखणदाराच्या हातान मुखेल हिजड्यान दानियलाक आननियास, मिशायल आनी आजारिया केल्ले, ताका दानियलान वळोन म्हळें, 10 दीस तुज्या सेवकांची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसांनी फकत तरकारी खावंक आनी उदक पिवंक तांकां रजा दी. उपरांत आमचीं तोंडां पळय आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयल्या जेवणाच्या भुरग्यांचीं तोंडां पळय. मागीर तुका दिसता त्या प्रमाणें तूं आमकां कर. तांणी सांगलो न्ही तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा केली. 10 दीस बदल्या उपरांत ते राजाच्या मेजा वयल्या जेवलेल्या भुरग्यां परस जिवान आनी रुपान अदीक बरें आसले. म्हणटच राखणदारान तांचें नेमलोलें जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारीच दिली. आनी ह्याच चौगां तरणाट्यांक देवान सगळे तरेची जाणवाय आनी गिन्यान दिली. पूण दानियलाक मात कसल्याय जिनसाच्या दर्शनाचो आनी स्वप्नाचो अर्थ दिवचें देणें आसलें. आनी राजान शिक्षण दिवंक नेमलोलो काळ भोगतोच मुखेल हिजड्यान तांकां नाबुकदनेस्सराच्या फुड्यान हाडलें. राजा तांचे कडेन उलयलो आनी दानियल, आननियास, मिशायल आनी आजारिया हांचे सारको सगळ्या तरणाट्यां मदें आनी कोणूच मेळूंक ना. म्हणटच ते राजमहालाचे सेवक जाले आनी कसलेय जाणवाय आनी विवेका विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार तांच्या आख्या राज्यांतल्या पार्किया आनी मंत्र्या शास्त्रां परस ते 10 फावटी अदीक हुशार आसले. देवाचें उतर ये जबाब, मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. आनी एक फावट, मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, आमी तुजी स्तुती करता. मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. तुजें वैभव आनी पवित्र नांव व्हड जावं. मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. जबाब, मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. तुजे पवित्र मोहिमेच्या मंदिरान आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणान. तुज्या राजाच्या सिंहासनार आमी तुजी स्तुती करता. सोपता वयर मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणान. जाप, मान आनी बोडवीक तुका सासणाच्या सासणान. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय, सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. जागृत रावात तो यारावात, तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. 2 पेटीन आपलें दान देणें घालताली त्या आस्तीक मनशांक जेजून सुत्रायेर पळयली. आनी कोण एकले गरीब विधवेकूय 2 सुपुर्ले दोडू घालतना ताणें पळयली आनी म्हळें, एक गरीब विधवेन सगळ्या परस अदीक घालें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. तोराणी सोमेस्तांनी आपणाक ओगळे आसले तांतलें समर्पण केलें, पूण हिणें आपणाक उणें आसले तांतले आपल्या जेवणा खाणाक निबेलसाय आसले तेंय घाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान दानियल देवाच्या नेमाक थीर रावता. राजाच्या मेजा वयलें जेवण जे जुदेवांनी खावंक जायना तें तो खायना, तरकारीच खाता. देवाच्या नेमाक थीर रावता.
आनी त्या पासत देव ताका सगले तरेची जाणवाय येणें देणें दिता. आमी देवाक थीर सदांच रावुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू गरीब विधवेक तिच्या उदारपणा खातीर वाखाणटा तिका. आमी उदारपणान चलुया. हें सगलें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. Undo vainannami airao Antrekan vopunaditao Sarvespara Srishticha Rutsara Udarponan Undo betoitao Ritomindila Munchavauran kela Tosa tolo Civitato undo Sasna sasna devaksoi Sasna sasna devaksoi. Sarvespara Srishticha Rutsnara Udarponan Naksoro betoitao Lakmalindila Munchavauran kela Tosa tolo Atmik pivon Sasna sasna devaksoi Sasna sasnang devaksoi. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत पितारा देवा बापाक मानतात तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलाय ती पवित्रिणी मोवाळा येन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ हालसाक मानशात. तुज्यो आज्ञा सदांच पाळून आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्वोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सबकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो ओखाय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolbaranzo सर्वेस्पोर तूं. Sorgnani संसार भरल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र कोत म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगोत
आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Marta's good purgatoria, Jesu melo, Jesu জীবন সারা, Jesu nowian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवार सोद धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन दोंडुता, बागेवन सिसिलिया आनी सोदकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काळ आनी तुजे कुशेपड म्हळें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान
सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखत दिवं. ही देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवेंक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी आत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोदशिल्लो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजान रावोंक ये. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो, जिवीत आमचें बोलूंक यो. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. कोटाय तुजी दी, तूं दी, उस्मोण आमकां हाड तुजी. संतोश तुजो आमकां दी, फावो तितली भलायकी. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. काळजान आमच्या रावोंक यो, जिवीत आमचें बदलूंक यो. मोगाळ जेजू यो, तूं यो, बाबा भयणींक भेटूंक यो. सरपत बेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्याक पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता. हांकां ओत्मीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. सरपत बेदार देवा, आमच्या दोयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुज्या मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोडूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सर्वेस ओर तुमचे सवे आसूं. सरपत बेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. दादोशी बाबा मोदे, जाता तोर काळीज तुजें. हांगासोर तुजे सोरशी मुरगोडटात काळजां आमचीं.
नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोगामचो तुका दिता मोगाळ भाव भयणीनो म्हागे वंश सिलियाची खुशाल बरी पदमां तुमकां आवडटा देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन